नमस्कार. आज आमी राजकीय चर्चा करपाक हांगा बसल्यात. गोंय सरकार सामकें स्थिर आसा, स्टेबल आसा हें आमी जाणात, पूण तें चलता तें आडखळटा, ठप्प जालां, कितें जालां ह्याच विशयाचेर आज आमची चर्चा आसा. सडेतोड नायक कार्यावळी. आमचे कडेन दोन मानेस्त पत्रकार आसात. आमचे कडेन हा पत्रकार किशोर नायक गांवकार आनी आमचे कडेन हा विश्वनाथ नेने. खरें म्हळ्यार किशोर एक BJPचो एक प्रतिनिधी स्पोक्सपर्सन हांगा आसतो अशें आमचे उमाळे आशिल्ले. आमी दामू नायकाक फोन केलो. ताणें म्हाका सांगलें आपूण विचार करतात. ताणें म्हाका सांगलें की ना आपूण ती पुनर्रचणूक करता, ती संपूर्ण यंत्रणा बदलता. पूण एक स्पोक्सपर्सन धाडपाक जातालो न्ही. कारण कशें ह्या पॉलिटिकल सरकाराचेर चर्चा करता आसतना एक सरकारचो प्रतिनिधी हांगा आशिल्लो जाल्यार आनी इल्ले बरे तरेन आमी ताका कांय प्रश्न विचारून ताचे कडल्यान जापो घेवंक शकता इल्ले. पूण एनी हांव आमकांच ही चर्चा फुडें व्हरची पडटली. पळय आतां गोविंद गावडे काडटा इतले तेंप चलताले. ताचेर विरोधकांनी आज बरी कमेंट दिलो. ते म्हणटा की जेन्ना भ्रष्टाचाराचे आरोप जाले तेन्ना काडले ना, ताणें सरकाराचेर केले तेन्ना काडले. सो हें जें पळय कितें घडटा ताचे नंतर लोकसभा वेंचणुके उपरांत मंत्रिमंडळान बदल जातले. कोणाचे कशें परफॉर्मन्स आसा ताजे संदर्भान ठरतले. कोण आज तर अशी परिस्थिती आहे की एक जण दुयेंत आसा, घरा कडेन सुशेग घेता, तो ऑफिसान येना. एक मंत्र्याक कोणाच्या तरी खांद्यार हात घालून चलचें पडटा. दुसरो मंत्री कशे तरेन काम करता आमी जाणात. कांय मंत्र्याची सतत नांवां येतात, हाका बदलतले, ताका काडटले. हें सरकार चलता, स्टँड स्टील जाला, ठप्प जाला. तुज्या मतान कितें? पयली गजाल म्हटल्यार हे मंत्रिमंडळ फेरबदल किंवा खाते बदल, सरकारातले बदल ही चर्चा लोकसभे पयली पासूनची सुरू आहा. आणि एक पत्रकार म्हणून म्हाकाय एकदा खंत दिसता की मेन स्ट्रीम मिडिया जेन्ना आपले पयलें पान ह्या असल्या बातम्यांनी भरता आतां कितलेशेच म्हयने जाले आमी वाचीत आसात. हो मंत्री येतलो, तो मंत्री येतलो, हाचे खाते बदलतले, ताचे खाते बदलतले. मागीर कशें आसता की अतिरेक जाल्या नंतर मागीर वीट येता पळय, तसो वीट हो वाचकांक येयल्लो आसा. समजा जालें बदल आनी जालें मंत्रिमंडळ बदल ना जाल्यार खाते बदल, कितें फरक पडपाचो आसा काय, हो आतां प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आतां गोविंद गावडेच्या बाबतींत हो निर्णय कशा पद्दतीन जालो आनी कित्या खातीर जालो, म्हणजे तुमी जशें म्हणटात तशें जेन्ना तेणी आरोप केलो तेन्ना ज्या तरेन प्रतिक्रिया आयल्यो सगळ्यांच्यो की हे अजिबात पक्षान आमच्या अशा पद्दतीची बेशिस्ती चलना, दिसलेलें की 2-3 दिसांनूच ती कारवाई जातली म्हणून. पूण परत वातावरण थंड जालें आनी अकस्मात काल ती कारवाय जाली, तांकां मंत्रिमंडळांतल्यान काडले. ऑब्वियसली तांकां रिक्वेस्ट केल्लो पयलीं आसतलो, ज्या तरेन म्हटल्यार काल एक फेसबूक पोस्ट घातला गोविंद गावडेन आनी तातूंत तांणी अशें म्हटलां की तांकां राजिनामो म्हणजे अप्रत्यक्ष राजिनामो दिवपाची विनंती केल्ली, पूण तांणी तें मान्य करूंक ना आणि निमणे मुख्यमंत्र्यान आपलो अधिकार वापरून तांकां काडले. तुमचो मेन प्रश्न सरकार चलता काय कितें? सरकार चलना. सगळे प्रशासन चलता, सरकारूय चलता, पूण ते लोकां खातीर चलना, ते विशिष्ट घटका खातीर. हांव नेने कडेन वता. पळय आतां किशोरान भुमिका बदलली. तो मेन स्ट्रीम मिडियांतल्यान भायर आयलो. तो आतां स्वतंत्र पत्रकार, तेन्ना तो मेन स्ट्रीम मिडियाची टीक करता. तुवेंय बी मेन स्ट्रीम मिडियान आसतना सरकार बदलता, मंत्री बदलता ह्यो बातमी केल्याच आसता म्हणून सोडले न्हय. हांवें सोडलें. एनी हांव इशू असो, हे पत्रकारान घडयल्लें नाटक की मंत्री बदलतले, मंत्रिमंडळ बदलतले. सर कशें आहा, किशोर सर खूब ज्येश्ठ आसात, तांकां खूब अनुभव आसा, तुमकांय आसा. आमी तरी आत्तां म्हणटात तशे पत्रकारितेन येयल्ले मनीस. पूण म्हाका दिसता ते प्रमाण तरी अशें म्हणटात की उजो पेटल्या खंय धुंवर येना. सो खंय तरी चर्चा ही सुरू जाता आनी ही सुरू जाता खंयच्यान. हांव तर अशें म्हणून की आतां आमी फिल्डार आसतात किंवा बाकी काम करता आसतना सरकाराच्याच गोटांतल्यान ह्यो बातमी येवपाक लागतात की आमी हय जातलें, कोण म्हणटा आमी तेका काडटले, हें काडटले. सो डायरेक्ट अशें खंय तरी ते सुरू जायना की बाबा हेका काडटले तेका काडटले. फॉर बेस्ट एग्जाम्पल आमी जर पळयत जाल्यार दिगंबर कामत तेन्ना फुटून वयतलो बीजेपीन अशें सगळें जालें. पूण दिगंबराक केन्नाय जर विचारलें जाल्यार तो म्हणटालो तशें कांयच आसपाना, तो तशें तुमी कितें बरयतात हे तेची सच्ची एक हें आसताली, कितें भुमिका आसताली. पूण तोच दिगंबर गेलो न्हू सर, पत्रकारांनी बातम्यो केल्ल्यो आनी तशेंच जालें. शेवटी दिगंबर भाजपान गेलो सगळ्या वांगडा. सो म्हाका दिसता की ह्यो ज्यो चर्चा सुरू जातात ह्यो सरकार पक्षांतल्यानूच एक पुडयो सोडपाक सर लागतात काय मनीस. आनी मागीर पत्रकारांचे मागीर जावं तो वापर करून घेता आसतले किंवा कितें आसतलें. पूण तूं म्हणटा किशोर पत्रकारांचो वापर करून घेतात. कशें आहा पळय गोविंद गावडे प्रकरणान आर्टिस्टांनी एक प्रेशर दवरलो.
खरें प्रेशर दवरपाक जाय आशिल्लो विरोधी पक्षान. विरोधी पक्ष उणो पडटा. अशा वेळार पत्रकार जेन्ना अशे चिमटे मदीं मदीं काडीत रावतात, आज बदल जातलो फाल्यां बदल जातलो, गोविंद गावडेचे कितें करतले, हें पत्रकार करता म्हणून कितें तरी घडटा. पत्रकार करता म्हणून घडटा हें एक वेळ बरोबर आहे. तुम्ही म्हटला तशें की विरोधक हे टोटली म्हणजे जशा पद्दतीन ताणें ताकद लावंक जाय तशा पद्दतीन विरोधकांची ताकद दिसना. पूण जशें नेनेन सांगलां तशें की ह्यो पुडयो सोडपाचें कशें आसता, पुडयो ह्यो ते सोडटलेच, पुडयो सोडप हें तेंचें काम आसता. पूण पुडयो कितक्या मेरेन आमी गिळप हाका एक कितें तरी मर्यादा. ते पुडयो सोडीत रावतले आनी आमी बातम्यो करीत रावतले. आयज तुमकां दुर्दैवान सांगता, आयज अशी जाल्या परिस्थिती की गोंया मुखार कितलेशेच सिरियस विशय आसात आनी त्या सिरियस विशयाचेर ज्या तरेन विरोधकांनी आनी मिडिया म्हणून आमी ज्या तरेन त्या सिरियस विशयाचेर चर्चा करूंक जाय, भासाभास करूंक जाय, ते विशय आमकां खंयच म्हणजे ते विशय खंय तरी दुर्लक्षीत जायत आसात अशी एक खंत निर्माण जाल्ली आसा. पुडयो सोडून टायमपास करप आनी पेपराचो मेन जागो आडवप ही एक स्ट्रॅटर्जी पॉलिटिशियनाची. ही खरें म्हळ्यार पत्रकारांचेर चर्चा न्हय, पूण तुजे नदरेक हाडून दिता गोमंतक आनी गोमंतकाचो टीव्ही. आमी हे सगळे प्रश्न धसाक लायतात. आमी सामके सडेतोडपणान प्रश्न हाताळटात. मायनींग धरून ते जे पद्दतीन रुपांतर चल्ल्यात, जे पळय कितें वेगळे वेगळे इश्यू सरकारा भायर चल्ल्यात, भ्रष्टाचार चल्ला, गैरव्यवहार चल्ला, लोकांची जमनी कशी हडप करतात, हे प्रश्न आमचे सोडून आनी कोण लायला? ना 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 पळय, प्रत्येक जाण हांव टिका करिना. प्रत्येक जाणाची शेवटी म्हाका जाय तेच तुम्ही दिवंक जाय अशातलो प्रश्न नसता. म्हाका दिसता हें येवंक जाय पूण तें येना. पण ज्या तरेन गोविंद गावडेच्या विशया बाबतीत ज्या तरेन मिडियान जी भुमिका घेतली त्या तरेन हेर विशयांचेरूय भुमिका घेतली काय हो म्हाजो प्रामाणीक प्रश्न आसा. आतां गोविंद गावडेच्या विरोधान गोविंद गावडेन सगळ्या कडेच शत्रुत्व पत्करलें. कलाकार जे अभिव्यक्तीचे मेन घटक जे रियॅक्ट जातात, उघडपणान उलयतात, त्यांच्या तावडीक तो सापडलो, त्या खातीर तो बाबडो फोंडान पडलो. तुमकां हांव एका मंत्र्याची कुंडली दिवपाक शकता. इतली जाल्या परिस्थिती गोंय काबार जायत उरला आनी ह्यो पुडयो सोडून फक्त टायमपास करप. एक्झॅक्टली तोच म्हजो विशय. म्हजो विशय तोच म्हणटा की इतले तरेचे मंत्री कॉन्ट्रोवर्सीन आयले. एका अर्दान कॉन्ट्रोवर्सी, दुसऱ्या अर्दान दुयेंत जाल्यार, तिसऱ्या अर्दान तांचे कडल्यान कामां जायनात, गैरव्यवहार एका अर्दान, आनीक आळसाय, जे कितें डायनामिजम ते डायनामिजम ना, हें जे पळय हाका ठप्प जावप म्हणटा. सो अशे तरेन जो ठप्प जाला ते ठप्प जावप लोकांच्या नजरेक येता. विधानसभेन ताची चर्चा जाल्यार विधानसभा 1 किंवा 2 दिसांची चलता. सो हें जे पळय कितें राजकीय कोंडी म्हणटा, ही कोंडी कशी काडटलो? ना ती कोंडी जर काडटलो पळय, एक म्हटल्यार ती कोंडी काडटलो विरोधकाची तर भुमिका आसाच, पूण लोकांनी आतां ही गजाल एक्सेप्ट केला काय कितें असो आतां प्रश्न म्हाका निर्माण जाता. कारण हांव एक तुमकां सादें एग्जाम्पल दिता. आयजूच हांवें म्हाज्या पेपराचेर त्या संदर्भातलो अग्रलेख बरयला. आतां पर्वरी उड्डाण पूल सुरू आसा. गिरी टू तुमी मॅजेस्टिका पर्यंत येताना अशी परिस्थिती धोपराभर फोंडकुलां सामकें. म्हणजे लोक हांव म्हणटात जे डेली लोक त्या वाटेन प्रवास करतात ते एकूय दीस त्या लोकांचे रक्त कित्याक सळसळना की बाबा हें कितें. उड्डाण पुला खातीर कांय प्रमाणात आमकां गैरसोय जातली, आमकां मातशी तडजोड करूंक जाय, सगळें बरोबर, म्हणून तुमी लोकांक मरोंक सोडटले काय कितें. आयज सर तुमी पळया पेपराचेर एक्सिडंटाचेर एक्सिडंट. आयज साखळे मायनर तो भुरगो गाडी चलयता, ही कितें चल्ला. म्हणजे कायद्याचो भंयूच ना. लॉ अँड ऑर्डरीचेर तर हांवें म्हाका दिसता वेगळेपणान उलोवपाची गरजूच ना. पयर मुख्यमंत्र्यांनी एक स्टेटमेंट केलो, लेबर वेलफेअर सोसायटीची एक मिटींग जाली आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें की गोंयच्या युथांनी विचार करचो आनी तांणी प्रायवेट सेक्टरा भितर नोकऱ्यो स्विकारच्यो म्हणून. आयजूच प्रायवेट सेक्टराची कितें की मुख्यमंत्री एक जर आमी पळयत जाल्यार सकाळ टू सांज मुख्यमंत्री ज्या तरेन काम करतात. म्हाका दिसता रातचे सुद्धा प्रोग्राम जर दवरीत जाल्यार मुख्यमंत्री ते प्रोग्राम एटेंड करतलो. सकाळ टू सांज मुख्यमंत्र्याचे प्रोग्रामाचेर प्रोग्राम आनी त्या प्रोग्रामान मुख्यमंत्र्याची भाशणां. आयज मुख्यमंत्र्यान मंत्रालयान बसोन हे वेगवेगळे विशय जे आसात त्या ऑफिसरांक आपोवन त्यांच्या कडल्यान त्या पद्दतीन ते काम करून घेवंक जाय. आयज तशें कांयच आमकां दिसना. मुख्यमंत्री जालो, सगळे मंत्री, हे सगळे मंत्री खंय आसात? आमी एकच इशू फाटल्या आठवड्यान गाजलो म्हणटा विश्वजीत राणे डायरेक्ट. आता तातूंत भितर विश्वजीत राण्याक एक हुलोप आयलो, पूण एकलोच मंत्री प्रत्यक्ष आपल्याक एका हॉस्पिटलान वतालो. 2 कडेन जाल्लें 15 दिसान. पयलीं तो म्हापशें गेलो, थंय ताणें लोकांक धरले.
जीएमसी नव्हतं असो एकलोय बाकीचो मंत्री दिसता पडना. विश्वजिताच्या बाबतीत त्याचे ऍक्टिव्हनेस जे आसा त्याच्या डिपार्टमेंटाच्या बाबतीत जितलो तो जीएमसी बाबतीत ऍक्टिव्ह तितलोच तो टीसीपी बाबतीनूय ऍक्टिव्ह. आता ती ऍक्टिव्हनेस लोकांक थोड्यांक ती दिसना पण तो ऍक्टिव्ह मंत्री ह्याच्या बद्दल मातूय वाद. आणि आज म्हणलं न्ही स्वतः ऑस्कर रिबेलोन म्हणलं की अजून पर्यंतचो सगळ्यान कार्यक्षम आरोग्य मंत्री कोण काय म्हळ्यार विश्वित. अशे तरेचे हांव तेच म्हणटा सरकार ठप्प जावप म्हळ्यार अशे तरेचे परफॉर्मन्स बाकी मंत्र्यां कडल्यान कित्याक दिसना, बाकी खात्यांनी कित्याक दिसना. तुम्ही सर तुमकां हांव एग्जाम्पल दिता. पंचायत डिपार्टमेंट जे मेन डिपार्टमेंट आणि ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर फक्त एग्रिगेटर तेतूनच आसा. ट्रान्सपोर्टाचे कितले विशय आसात. आता पयर येदो व्हडलो कंटेनर धरलो, कंटेनरांतल्यान सोरो वयता. तो कोणाचो सोरो, खंयच्या डिस्टिलरींतल्यान तो येयलो गेल्यार ताचेर एक भाष्य एक स्टेटमेंट सरकारच्या वतीन ना जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या वतीन ना. सो असले पुडयो सडप, टायमपास करप आणि लोकांक टोटल काळोखान दवरप अशीच पद्दत सुरू आसा. तूं म्हाका सांग प्रेस सोडून ह्या विशयाचेर आतां ताणें बरें सांगलें म्हाका सबंद गिरी ते मॅजेस्टीक ह्या सबंद तो पळय पुलाचें काम चल्लां थंय ज्या पद्दतीन फोंडारे पडल्यात, ट्रॅफीक जॅम, कशें गाडीच फुडें वचना. सो हें तूं कशें तरेन की कशें तूं प्रत्यक्ष भोंवता एज अ रिपोर्टर तूं हें सगळें पळयता, तूं सरकारी खात्यांनी वता तूं थंय पळयता, सरकार तूं पळयता, हें सगळें पळयतकीर तुज्या मनान कितें येता? ना हें सगळें पळयतकीर एकूच येता सर की आमची जनता निर्डावले किंवा सुस्तावले म्हणून आमी ते उलयतात अशें सगळे उलयतात हें जावं हें चुकलां पूण कोणूच रस्त्यार येयना. सादें एग्जाम्पल सर आतां स्मार्ट सिटीचे पणजे भितर आजून इनकम्प्लीट आसात कामां, आजून कम्प्लीट. खंय गटारां ओपन आहा, फाल्यां जर तुमले कोर्ट आहा म्हणून काय प्रमाणात कोर्टांतली अरे कोर्ट जजाक भोंवचे पडले पणजेच्या रस्त्याचेर. बरोबर. हाजींतल्यान नामुष्की आसा. पणजे सारख्या जसो नैनेन सांगला पणजे सारख्या कॅपिटल सिटीन ज्या जाग्यार व्हडले व्हडले इंटेलेक्च्युअल लोक रावतात गेल्यार तेतूंतलो एक मनीस ह्या गैरव्यवस्थेचेर आनी दुरवस्थेचेर उलयना. म्हणजे पत्रकार सुद्धा दिले गेल्या प्रतिक्रिया दिनात. ही इतकी भयानक परिस्थिती कित्याक निर्माण जाली? म्हणजे हेतून एक प्रश्न निर्माण जाता की आमी सुशिक्षितपणा म्हणटा तो फक्त जॉबा पुरतो, नोकरे पुरतो, पयशे कमोवपा पुरतो इतलोच आसा हो प्रश्न पडटा. त्या मनान आमी जर पळयत जाल्यार आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक तरी उलयतात, खरेच उलयतात, बरे उलयतात वेगवेगळ्या विशयांचेर. तांकां मागीर ते अज्ञानी आसूं की कमी शिकलेले आसूं. बरोबर. सो हो डिफरन्स आसा. हें कित्याक लागून जालें? हे जे हायकमांड कल्चर म्हणजे पळय आयलें बीजेपीन ताका लागून मुख्यमंत्री धरून ते मंत्री सगळे हायकमांड ठरयता. बरोबर. गोविंद गावडेचो निर्णय हायकमांडाच्या दरबारान पडला. मंत्रिमंडळ जातलो बदल दोगांक काडटले काय चारांक काडटले कितें करतले ती खंय फायल आतां प्रायम मिनिस्टर टेबलाचेर. ताजे पयलीं ती अमित शान खंय क्लियर केली. JP नड्डा निर्णय दितलो तो फोन करतलो म्हण फोनाक रावन दीस गेले. हें कितें सर? हे सगळे राज्याचे नेतृत्व कमकुवत करप, दुबळे करप, सगळें सेंटराच्या हातान दवरप. ही पळय जी इंदिरा गांधी स्टायल फंक्शनिंग ताजेर बीजेपी वाले टिका करताले ताका लागून हें जालां ना. सर बारीक ह्या सगळ्या गजालींचो हांवें जेन्ना विचार केलो, मनोहर पर्रीकर जेन्ना गोंयांत आसले बीजेपीचे लिडर, मनोहर पर्रीकर हाणें आपलें एक स्वतंत्र अस्तित्व दवरलेलें. म्हणजे खंयच्याच बाबतीन एक अशी दिसताली की केंद्रांतली बीजेपी वेगळी आणि गोंयची बीजेपी वेगळी. इतलें स्वातंत्र्य, निर्णयाच्या बाबतीन स्वातंत्र्य, खंयची गजाल गोंया खातीर बरी, खंयची गजाल गोंया खातीर चुकीची हें अधिकारपणान मनोहर पर्रीकर आपल्याच पक्षाक सांगताले आनी गोंया खातीर वेगळी भुमिका घेताले. ज्या दिसा मनोहर पर्रीकर गेले आणि दुर्दैवाची गजाल की मनोहर पर्रीकर गेल्या नंतर आणि त्याच्या पयलीं भाजपाचे केंद्रीय स्तरा वयलें नेतृत्व बदललेलें. नवी भाजप त्या टायमार रुजपाक सुरू जाल्ली आणि ही नवी भाजप इतली डॉमिनेटिंग आसा की ह्या नव्या भाजपान पयल्या भाजपाच्या राजवटीन जे स्वातंत्र्य आसलें ते ह्या नव्या भाजपान ना. ही परिस्थिती फक्त गोंयचीच न्हू, सगळ्या राज्यांचे प्रशासन जर तुम्ही पळयशात जाल्यार टोटली कंट्रोल बाय म्हणजे कटपुतली जशें आमी खेळयतात तशें केंद्रांतले हायकमांड हांगासरल्या नेत्यांक खेळयतात. आयज गोंयच्या बाबतीन तुमी पळया प्रत्येक गजाल ही हायकमांडाच्या परमिशना शिवाय जायना आनी हायकमांड जे सांगतात तेच तेंच्यांनी करपाचें, त्याच्या भायर तेंच्यांनी एकूय गजाल करपाची ना. खंयच्याच बाबतीन आमकां स्वतंत्र ना. आमी खरें म्हटल्यार हे फक्त त्या हायकमांडाचे प्रतिनिधी. आमी त्या सरकाराच्या म्हटल्यार भाजपाच्या हायकमांडाच्या सध्या तावडीन आमचें गोंय सांपडलेलें आहा. इतकी भयानक परिस्थिती आहा. हांव कितें म्हणटा जेन्ना खंयचेय धोरणात्मक निर्णय घेतलो हायकमांडाक तुमी विचारात हें बरें, पूण गोविंद गावडे जेन्ना मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर डायरेक्ट आरोप करता तोय निर्णय तूं हायकमांडाक सोंपयता थंयचे ते काड न्ही.
दुसरी गजाल, स्मार्ट सिटीचे काम आडखळटा सारकें ना, कोर्टाकय फटीकपणां करतात, अजून ते काम जायना. आज न्यूजपेपरांनी फोंडकुलां रस्त्यार कशें पडला ताजे फोटो छापल्यात. तूं म्हणटा परवरी येदी लायन लागता, इट्स अ न्यूजन्स. ते कंट्रोल आमचे मंत्री तेंय करूं जायना ना, म्हणजे कोणाक कांयच पडलेलेच ना. आतां पळया, PWD डिपार्टमेंट चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. हरवीं फाटल्या पावसाळ्यान तुमकां उगडास जातलो कितलो बोवाळ जाल्लो फोंडकुलाच्या बाबतींत. तेन्ना सांगलेलें एकूय खड्डो उरचो ना. खड्डो खंयचो आतां एकूच तकली, म्हणजे तकली उरची ना अशी परिस्थिती. आयज तुमकां खरेंच सांगता, हांव इतलो विटलो कारण हांव डेली हालीं त्या रस्त्यान प्रवास करता. आयज स्वता हांवें माझ्या नावान कंप्लेंट केली, कोणूच मुखार लोक जर येना. मग एकदा मनान दिसता की पत्रकारान ते करा, पण पत्रकारूय एक माणूस न्हू. पत्रकारा खातीर स्पेशल रस्ते नसतात, तेका त्याच रस्त्यान वचचो पडटा. सो एक नागरीक म्हणून हांवें स्वता आयज कंप्लेंट करून उडयली. डेंजर ते टू व्हिलर जे पळय वतात तांकां धोको. तुमकां सांगता, ते परवरी शिवाजी महाराजांचो पुतळो आसा, त्याच्या कॉर्नराक धोपारभर फोंडकुलां आसा, धोपारभर. कोण स्कूटरवालो जर रातचो भितर पडात न्हू जाल्यार सोमतो. PWDचे अधिकारी करता. आमी सर उलयतना सदांच मंत्री हो काम करिना. सर प्रशासन खंय? वेर आर ऑफिसर्स? एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर म्हणा, असिस्टंट इंजिनियर म्हणा, ते खंय? ते न्हू मंत्री येवन हे काम करचो ना. आतां पळय आमी पळयलें पणजेन भितर धेंपोचें घर आसा, ताजेर एक दरोडो पडलो. ते दरोडे अजून मेळना. एका तेंपार न्ही रातचे गस्त घालता पोलीस, केन्नाय गाडयो आडायताले, पोलीस चेक करतात. हें तुवें फाटल्या 10 वर्सांनी पळयलां? सर तुमकां हांव तर तुमच्या माध्यमांतल्यान अख्ख्या गोंयकारांक सांगपाक सोदता, तुमी पणजेन येयात, मुद्दम येयात आनी पळयात रातचो कॅसिनोवाल्यांच्या तावडीन ही पणजी राजधानी कशी ह्या सरकारान दिल्लेली आहा. एक पुलीस नसता, खंयची वन वे, खंयचो रस्तो कोणाक कांयच खबर ना. जाय तशे गाडयो रातच्यो चलयतात आनी इतली धुमशाणां गाडयो मेन रस्त्यार लावन ते एक पुलीस रातचो दिसना. किशोरान एक बरो प्रश्न हें केला. एका अर्थान आमी म्हणटात की कांय मंत्री जाणटे जाल्यात, कांय लोकांचेर आरोप आसात, कांय दुयेंत आसात आनी कांय कारणां लागून काम करनात, अकार्यक्षम. पूण अधिकारी खंय गेले? इतले IAS ऑफिसर, घटक राज्य जातकीर 16-17 आमचे कडेन मिनिमम IAS ऑफिसर, IPS ऑफिसर, हे सगळे खंय? हे काम करतात काय? सरकारी ऑफिसांनी कितें चल्लां? अधिकाऱ्यांचो जेन्ना आमी प्रश्न काडटा तेन्ना अधिकारी काम सर करतले कशे? कोणाच्या विश्वासाचेर अधिकारी काम करतले? अधिकारी जर एक्टिव्ह जावन काम करपाक लागले जाल्यार तेंचो रोकडो काशिनाथ शेटये करून उडयतले. एक ऑफिसर जेन्ना एक्टिवनेस केन्ना दाखयता, पणजेच्या केबलांचो विशय तेणी बरो हातीन घेतिल्लो न्ही सर, की जे लोंबकळटात, हे जातात, थंय रातचे घुसपण कोण, पूण तेचें कितें जालें? सो आमी कितें मेसेज दिली? स्वता दिगंबर कामतीन बरयलें की एका तातडीन काडा म्हणून मडगांव मागीर तेका चार्ज दिल्लो तो. म्हाका एक सांग, एक हांव अधिकाऱ्यांचेरच उलयता आसतना इश्यू येता तसो, वशिलेबाजीन जात पात पळोवन, आपल्यालो मनीस पळोवन जी पळय कितें बदल्यो मोक्याच्या जाग्यार करतात, ताका लागून हे जाता. 100%. हो सगळो मुळूच थंय आहा न्हू हेचें. आतां तुमकां एक एक्झाम्पल नेनेन सांगलें ते कंटिन्यू. आमचे गोंयचे 2 ऑफिसर, बरे ऑफिसर, IAS जाले आनी आतां ते परतून गोंयान येयले. एक यतींद्र मराळकर आनी दुसरे संजीव गडकर. आयज तांकां आनी खाती खंयची दिल्या? गडकराक प्रोटोकॉल आनी मराळकराक दिला कोऑपरेशन. अरे गोंयां खबर आसलेले बरे प्रशासनान हेच्या पयलीं काम करून व्यवस्थीत पद्दतीन आपली एक बरे ऑफिसर म्हणून इमेज तयार केले. तांकां प्रॉमिनंट तुमी कितें तरी बरी दिवंक जाय खाती, तांकां काडून तुमी प्रोटोकॉल आनी ते कोऑपरेशन दिला, प्रिंटींग एंड स्टेशनरी दिला. आनी ते भुरगे हांव म्हणटा पळय, तेंचे शेवटी शिक्षण तेंचे खूब म्हत्वाचें. त्या शिक्षणाच्या बाबतीत तांकां सॅल्यूटूच करपाक जाय. परिश्रमान अभ्यास करून शिक्षणान ते IAS जाल्या. पुणून हाचो अर्थ शिक्षण असले म्हणूनच सगळें जायना न्हू. आयज तुमी कलेक्टरा सारखे पोस्ट काडून त्या भुरग्यांक दिल्लेले आहात, सामके फ्रेश भुरगे, तांकां गोवाय खबर ना, तांकां काय खबर ना. कित्याक अशें? म्हणजे अधिकारी आपले सांगता आयकतलो, अधिकारी आपल्या हातान उरतलो म्हणून बदल्यो. 100% महत्वाची. इतलो कॅप्चर केल्लेले आसा लेजिस्लेचरान ब्युरोक्रेसी की सगळे कितें ते लेजिस्लेचर. फोंडकुलां पडली उत्तर मंत्री दितलो, आनी कितें उदक येना उत्तर. तुमी म्हाका
आता PWD कितले इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, सदांच लोक रस्त्याचे एक दीस तरी मी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर जे एक्सटेन्शनाचेर आसात पार्सेकर, एक दीस तरी त्यांच्या तोंडातल्यान तुम्ही स्टेटमेंट ऐकला. हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या बाबतीत इतल्यो तक्रारी असतात, हांगा स्टाफ ना, थंय गैरसोय. हेल्थाचो एक डायरेक्टर म्हणून असता, केन्ना उलयल्लो तुम्ही आयकला? GMCच्या बाबतीत इतले गैरसोय किंवा बरें वायट कितेंय घडटा, पूण डीन त्या इन्स्टिट्यूशनाचो तो केन्ना भाष्य केल्लो? खंयच्याच डिपार्टमेंटाचो डिपार्टमेंटल हेड खंयच्या विशयाचेर उलयल्लो तुम्ही म्हाका दाखया. मागीर जबाबदार कोण? जबाबदारी कोण आहे? तुम्ही जेन्ना खंयच्याय प्रेस कॉन्फरन्साक वतात तुम्ही हो प्रश्न विचारनात कोण जबाबदार त्या खात्याचो? त्या ताका जबाबदार धरला काय ना? सर कशा आम्ही सगळे विचारतात, पूण आम्ही विचारले काय कठीण प्रश्न विचारले काय आमकां आय कार्ड दाखय म्हणटात. तुमकां खबर तुझे आय कार्ड दाखय आणि हे दाखय. सो आणि दुसरे सर आनी एक गजाल तुमकां सांगता, हांवें पळयलां मंत्र्यांक सुद्दां कशे पत्रकार बीन जाय जे तेंचे पॉझिटिव्ह उलयतले किंवा तांकां पॉझिटिव्ह कितें तरी विचारतले. तुमी मातसो सर कितें नेगेटिव्ह विचारले तुमकां तो रावत ना, तो चल्लो. आमकां अशें पयले 2-4 जाणांक की तो रावना, हे वेगळे गँग म्हणटा, हे आपल्याक त्रासान हाडटले काय, तो गाडयेन बसलो, आरसो लायलो काय गेलो. अशी परिस्थिती झाल्या सर. ह्याच आम्ही जे पळय तू म्हणले पळय न्ही, पत्रकार मंत्रिमंडळात बदल जाय इतल्या खातीर बातम्यो रतीब घालतात. ताचे कारण अशें की एटलीस्ट बदल जावन कितें तरी फरक पडटा. ना कांयच जावपाचो ना फरक. कितलोय जरी बदल जालो, हेंच्यांनी 40चे 40 जरी आमदार घेतले गेल्यार हेंची बदल करपाची इच्छाच ना. तुमकां खरेंच सांगता, तांकां बदल करपाचीच इच्छा ना. बदल करपाची इच्छा आसलेली जाल्यार सगळ्यो गजाली शक्य जावपाच्यो आसल्यो. पुणून कित्याक म्हणजे म्हाका कळना की हायकमांडान गोंयच्या बाबतींत आपलो कितें तरी प्लॅन ठरयला काय, की अशेंच वचोंक जाय गोवा आनी आमी सांगता त्याच पद्दतीन मुखार वचपाक जाय, अशें कितें आसा काय? तर ताची उत्तरां मेळना. म्हणजे आयज खरो होपूच दिसना की बदल जालो. ओके, तुमी आमीच आतां हें करया की बदल जावन कोण येत जाल्यार परफॉर्म करूं शकतात किंवा चल अशें आमी आतां डायरेक्ट हें करया की आमकां जर दिसता की बदलान गोंयचे भले आतां उलयतालो मरे. समजा आतां पळय रवी नायक अशे तरेची चर्चा बीजेपीतले टॉप ऑर्गनायझेशन लोक करताले ना. लोकसभा निवडणूक जाली, रवी नायका बदलतले. आत्ताच्यान जायना, तो जाणटो जाला. पूण रवी नायका काडटलो जाल्यार भंडारी समाजातलो कोण तरी जाय, एक प्रबळ समाज. कोण ना तेंच्याकडे पर्यायूच ना. आतां दिगंबर कामतीक समजा कित्याक एज अ चीफ मिनिस्टरूय त्यांनी काम केलेले आसा, एज अ पॉवर मिनिस्टर. आता समजा अशें धरया की दिगंबर कामताक समजा हाडलो सरकारान, जाल्यार तेका कितें तरी बरी खाती दिवची पडटली, कारण परफॉर्म करपाक तेका कोऑपरेटिव्ह आनी शिश्टाचार दिवन काय तो परफॉर्म करचो ना. त्याच्या कडेन घडये PWD वचपाक शकता, त्याच्या कडेन घडये TCP डिपार्टमेंट वचपाक शकता. त्याच्या बाबतीत त्याचो अनुभव खूप. अर्बन डेव्हलपमेंट त्याच्या आवडीचें खातें. एक वेळ दिसता, कारण दिगंबर कामत हाणी आपल्या कारकिर्दीन आपल्या खात्यान परफॉर्मन्स दाखयला. सो तो एक होप आहा की दिगंबर कामत जाल्यार कितें तरी त्या खात्यांनी बदल जावपाक शकता. आणि तुम्ही कितें पूण आमकां आतां नांव येता तें रमेश तवडकर येतलो, ताका टॉप पोझिशन दितले, ताका म्हत्वाची खाती दितली. ही नांवां चर्चे ना. पूण पळय, रमेश तवडकर तांणी फाटल्या फावटी मंत्री म्हणून काम केल्लेलें आसा. आमी आतां इतकीच अपेक्षा दवरूं शकता की आमकां दिसना चमत्कार जर घडलो, कोण तरी बदल जालो, येयलो आणि त्यांनी गोंय वयले हे सगळे बदलून कार्यक्षम गेला. धन्य की सचिन तेंडुलकरा उपरांत कोण नासतलो काय, पूण विराट कोहली तयार जालो न्ही सर. तसो आता कोण आता लोक अशे चित्ता की कोण जातलो काय, दिसना. तुजो भ्रमनिरास जाला बीजेपी गव्हर्मेंटाचेर? प्रचंड भ्रमनिरास. प्रचंड. म्हणजे ज्या पद्धतीन बीजेपी लोक म्हणजे आम्ही येयले न्हू भितर सारके. आम्ही पत्रकार म्हणून एक, पूण नागरिकूच ना आमी. बरोबर. आमकांय अधिकार मतदानाचो आसा न्हू. आमी विचार करता न्हू कोणाक निवडून हाडप आनी कोणाक निवडून हाडप ना. ज्या तरेन काँग्रेसीक विटोन लोकांनी ह्या लोकांच्या हातीन सत्ता दिल्ली पळय, आज पश्चाताप करपाची वेळ येयलेली आसा. आमी इतिहासान वाल्याचो वाल्मिकी जाल्लो पळयलो, पूण हांगासर आमी वाल्मिकीचे वाल्या जाल्ले पळयतात. आणि दुर्दैव ही म्हणजे खरीच दुर्दैवाची गोष्ट म्हणपाची जाता. तुमकां एक प्रकरण हांव एक विषय सध्या गांवकारीचेर लावन धरता. एक धारगळे दाडाची वाडी, हांगासर फॉर्ज व्हील तयार करून एका मनशान एक जमीन आपल्या नांवार करून घेतली. ती जमीन नांवार केली. आता उघड जालें की तो व्हील फॉर्ज तो खंयच रजिस्टर जावंक ना. जाल्यार त्या फॅमिलीक फाटली 2 वर्सां पावलार त्या फॅमिलीची विटंबना पुलीस, सरकारी यंत्रणा आणि न्याय व्यवस्थाय करता.
म्हणजे ह्याच्यासारखे आणि दुर्दैव म्हणजे मनशा न्याया खातीर झगडाप काय ना असं आम्ही पळयलां एक ते घर मोडून ते जी कारण जरी बायल दिल्लीची एक इम्पॉर्टंट तिचेर केस ना बाकीचे कितें केलें म्हणजे न्याय व्यवस्था फुडें वतली काय ना कोणाक न्याय व्यवस्था जर अशा पद्दतीन वागपाक लागली जेन्ना आमकां सर्वसामान्य कितें धवें आनी कितें काळें इतकें तरी आमकां कळटा न्हू आमकां जरी न्यायाचें व्हडलें ज्ञान नसलें हे अशे तरेन जे पळय कितें स्टँड स्टील सरकार जाला सरकार ठप्प जाला निर्णय जायना कार्यक्षमता जी जाय ती आमकां मेळना अशे वेळार तुका जे कितें दिसता कितें कशे तरेन बदल जावंक शकता आतां एक पॉलिटिकल सेंट्रल हायकमांड आहा तें स्ट्रॉंग आहा मोदी आहा म्हणटकीर हे परत जिखून येतलो तांकां विश्वास आहा म्हणून हें चल्लां ना बदल जर घडयतलो जाल्यार तो लोकांनी घडोवचो पडटलो पूण तुमकां खरें सांगता लोक बदल घडयतात पूण ते लोक बदल घडयतना राजकीय मांडणी जी आसता ती राजकीय मांडणी करपाची जबाबदारी ही राजकीय पक्षांची आसता 35% वोट हे बीजेपीक मेळ्ळेले आसात 65% लोक हे विरोधान आसात मागीर हे 65% विरोधान जे लोक आसात ती राजकीय मांडणी जर व्यवस्थित केल्ली जाल्यार आयज ते विरोधातले सरकार आसतलें आसलें न्हू तर राजकीय मांडणी ही अत्यंत म्हत्वाची आतां नवीन चर्चा विजय सरदेसायाच्या मुलाखती उपरांत सुरू जाल्या की विरोधकांनी एकठांय येवचेच पडटले येस येवचेच पडटले जर विरोधकांक दिसता की भाजपाक तुम्ही सत्ते वयल्यान देवंक जाय गेल्यार विरोधकांनी एकठांय येवचे पडटले आतां विरोधक जर एकठांय येवपाक तयार ना प्रत्येकाक जर दिसता ना आपुणूच लढटलो म्हणजे तुमकां भाजपाक उडोवपाची तुमची इच्छा ना असो ताचो अर्थ जातलो हांव मरे निमाणे प्रश्न तुकाच विचारता विरोधक नात विरोधकां भितर सामकें विस्कळीतपणां आसा तांचे भितर ऐक्य ना आनी ते एकठांय जावंकूच शकनात ताका लागून फुडल्या इलेक्शनान सुद्दां जे 1.5 वर्सां नंतर येतलें आमकां कसलोच भंय ना ह्या अशे तरेच्या हाका लागून ही लेथर्जी आयल्या हय बरोबर आहा सर लोकांक सुद्दां विश्वास ना सध्या विरोधकांचेर कसो लोक विश्वास दवरतले सो तांकां आसा तेंच सध्या आमी आमचे थोडे साधून घेव अशे तरेची मानसिकता तयार जाल्या सर जर आतां सावथ गोवा भितर काल मनोजान उलयतना एक बरें सांगलें सावथ गोवा भितर जो विजय जालो काँग्रेसीचो काँग्रेस म्हणून जावना लोकांनी हातीन घेतले ते सगळे आनी एक भाजप विरोधी मंचाक थंय निवडून राधारावांनी पयर अशें म्हणलां की लोक एकठांय आयले हो विजय लोकांचो थंय सुद्दां ते अपयश थारले एकठांय येवपाक आनी दक्षिण गोंयान तातूंतल्यान सर मातशी थोडी तरी तांचे भितर एक हें दिसता पूण नॉर्थ गोंयान तशी अजिबात कांयच ना नॉर्थ गोंया भितर जी एक रस्ता जी आसात राजकीय ती जर पळयत जाल्यार खंयच स्कोप ना की लोक उठतले आनी कितें तरी करतले त्या खातीर कोण तरी एक असो तयारूच जावचो पडटलो जो लोकां भितर कितें तरी एक कार्यावळीचे निमाणे कडेन हांव इतलेंच सांगन की हो जो पळय राजकीय विशय आहा न्ही तो राजकारण म्हणूनय ताका कितलो नेट दिवप हें फक्त विरोधक न्ही लोकांच्या हातान आसा लोकांनी आतां चड प्रतिक्रिया दिवपाक लोकांनी सरकारा संदर्भात उलोवपाक जाय एक गजाल सामकी खरी की लोकसभा इलेक्शना नंतर आमी म्हणटाले की काय बदल जातले हे बदल जायनात कारण सरकाराक किंवा राजकीय पक्षाक बीजेपीक लोकांचे व्हडले पडूनच गेल्ले ना काय दिसता एक हायकमांड आसा ते ठरयत ते जातले अशे तरेन सगळे निर्णय कडले हायकमांडा कडेन दिल्यात मंत्री काम करनात मंत्री कार्यालयान येनात कांय मंत्री दुयेंत आसात इतलेंच न्हय जाल्यार कांय मंत्री पूर्ण अकार्यक्षम आसात आनी ताका लागून अशे तरेचें एक निर्माण जाला की पूर्ण सरकार ठप्प जाला काय कितें लुळे पांगळे पडला काय कितें अशे तरेचें जालां आनी लोकां भितर एक अस्वस्थकाय लोकां भितर असंतोष वाडीक लागिल्लो आसा तातूंत एकूच एक ऍड करता हांव लुळे जरी पांगळे पडले सरकार तरी लोकांचे कितें आसूं तांचे ते सगळें करून घेतात हो एक पॉयंट आहा भितर आनी हे लोक सरकारांतले फुडारी आनी मंत्री आपले साध्य करून घेवपाचे नदरेन सरकार जनते खातीर चलना सरकार विशिष्ट घटका खातीर मोदींच्या नावाचेर चलपी हे सरकार आनी तांकां लॉटरी लागल्या अशे तरेची सगळ्या ह्या उतरांनी ही कार्यावळ आमी सोंपयतात किशोर बाब तूं आनीक विश्वनाथ ह्या चर्चेन आमी कांय म्हत्वाची तुमी म्हाका दिसता इनपूट दिले ताका लागून ही चर्चा खूब लायव्हली जाली आनी एक एग्रेसीव चर्चा म्हणून ही चर्चे कडेन लोक पळयतले अशें म्हाका आसता पळयत रावात गोमंतक TV